मुझे मोगच भाव बहनीनो एक भाव मका सबार पोटी मुझे मोबाइल मेसेज धंडन आसा आनी ती मेसेज अशी आसा मका बचाव करा फादर हांव मरता फादर मुझे लिवर सगळें गेला फादर डॉक्टरान आनी हांव वांसना म्हणला फादर फादर मका बचाव करा फादर मका जिवंक जाय फादर मका मरोंक नाका फादर ही मेसेज म्हज्या मोबायलार फाटल्या स म्हयन्यांनी म्हणणे म्हळ्यार एक 10 फावटी आयल्या त्या भावा खातीर हांव मागतां पूण त्या भावाक एक फावटी ताणें फोन करून सांगलेल्या वेळार हांवें सांगलें भावा तुवें आतां आशेस जय कुडीची भलायकी न्हय आत्म्याची भलायकी तुजी कुडीची भलायकी जोडूंक तुका आतां वेळ उतरलो तुवें होगडायल्ली तुज्या कुडीची भलायकी जोडूंक वेळ उतरला 10 वर्सां पयलींची गजल ह्या भावाक हांव सदांय पळयतलो मेळतलो सकाळीं दनपरां सांजेर केदाळा पळयल्यार पिवन पिवन आसतलो तरणाटो 40 वर्सांचो दाटो मोटो दिंडो तरणाटो जाय तितली आस्त आशिल्ली काजार जावंक नातले ताज्या नांवारच व्हडलो जागो आशिल्लो पूण पिवन ह्या बली जालो आनी पोट पुगोवन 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 आस्पत्रेंत दाखल जालो तो के एम सींत आसतना हांव सुद उण्यार उणें 3-4 फावटी ताज्या खातीर मागोवंक गेला आनी त्या दाळा ओय बाव तशेंच ताजें सगळें पोट पुगोवन लिवर भस्ट जावन डॉक्टरांनी ताका सांगिल्लें जायना खंयच्या वखदा वरी तो बरो जायना आस्पत्रेंत हांव ताका मेळोवंक गेल्ल्या वेळार ताणें रोडोन रोडोन बोब मान सांगिल्लीं उतरां फादर आनी म्हाका पिवंक नाका फादर एक पावटी म्हाका बचाव करा फादर म्हाका म्हजी भलायकी फाटीन जोडून दिया फादर पूण डॉक्टरांनी ताची आशा सोडिल्ली सांडिल्ली कित्याक म्हळ्यार वेळ उतरलो भावा भयणीन आमी आयकलां इंग्लिशांत एक ल्हानशी सांगणी आसा बेटर टू बी लेट देन नेवर बेटर टू बी लेट देन नेवर म्हळ्यार तूं गळ्याक करना देव असो शेयल्यार देव तुका राखोवन आसा पूण ना हांव येना कितें जाता पळया म्हळ्यार तुका मागीर देवाचो आदार आशिर्वाद ना जर तर गळाय करनी वेळ करनी पूण तूं देवास अशें पाटी सरलय त्या वेचीक पुता बरी निमाने घडये तरी देव तुका राखोण आसा तुका आपल्या वेंग्यान घेवंक आरोन दवरून तुका पटलून दवरूंक तो तयार आसा आनी जर तर तूं ना म्हाका गरज ना हें हांव पात्य ना म्हणटाय वेळ उतरल्या उपरांत देवी तुका बचाव करिना हें सत आज हांव तुमकां दाखोवन दितां भावां भयणीनो देवान जायते पटी तुका आनी म्हाका जायते संदर्भ दिल्यात अवकाश दिल्यात आनी देवा सशी येवच्यो वाटो ताणें आमकां दाखयल्यात तूं आनी हांव जाय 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 म्हण फाटीं फाटीं घालताना वेळ उतरल्या उपरांत आमकां कोणूच बचाव करूंक शकना देखून जायते पटी म्हजे सशी आयिल्ल्यांक अशें सुरसुरताना हांवें म्हणचें शीत वतोन पेज जाल्यार कितें करीजे पेजत जेवीजे शीत वतोन पेज जाल्यार कितें करीजे हांवें आनी तुवें आमी पेजस जेवीजे जाय जाल्यार इल्ली चटणी तयार कर नाजाल्यार लोणचें सोद बरी कनशे शिता कडी ह्या नुस्त्या कडी ह्या माश्टले कडी ह्या कुंगडा कडी आनी कली बरी कडी शितांत घालून बरें कन जेवता म्हळ्यार वेळ उतरला एक ल्हानसो धाकलो हांव तुमकां दिता आमच्या मदीं आशिल्ली एकली भयण तिच्या दुवे खातीर तिणें बरें कर रांदून दवरया संजेर दू कामात हांव येता ना बरें कन वेळ भूक लागिल्लें आसता जेवन दी म्हणून बरें कन एक बरी रेसिपी तयार कन तिणें रांदून दवरलें दू संजेर येताना बरी कन जेवन दी म्हणून रुचीन कित्याक दुवेक जाय जाल्ल्यान तिणें रांदून दवरलें आनी ती भायर गेली गार्डनांत
दू वेता सांगितलं दुवे काय ते रांधून दौरला ओस बरें कन्न तुका जाय तितलें जेव म्हणून दू वसून पळयताना कितें जातालें रांधून दवरलां वय पूण स्टव ऑफ करूं ना देखून स्टव ऑनूच आसलो तें रांदिल्लें पुराय करपण गेला. बरें बरें काव्या म्हळ्यार आतां वेळ उतरलो. बाबा भयणी न्हू हे धाकले हांव तुमकां कित्याक दिता हांगे म्हळ्यार आज तुका आनी म्हाका समजतालें देव जायते पटी तुका ह्या म्हाका हांगा आसल्या हर एकल्याक म्हाका अवकास दिता संदर्भ दिता पूण जेन्ना देवाचें उतर आयकोणी परत्यान परत्यान देव आपल्या प्रवाद्या मुखांत सेवका मुखांत विसलेल्या आपल्या मनेऱ्या मुखांत तो आमच्या लागीं उलयताना जर तर ताचें उतर आमी स्विकार करिना वेळ उतरता आनी वेळ उतरल्या उपरांत कितें जाता म्हणल्यार हांव तुमकां दाखोवन दिता. पयलें आमी वाचया उत्पत्ती ग्रंथांत आवस्वर 18:20 कितें म्हणटा आयका. बुक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 18:20 जेनेसीस चॅप्टर 18:20 उत्पत्ती ग्रंथांत आवस्वर 18:20 उपरांत सर्वेस्परान म्हळे सर्वेस्परान म्हळे सदोम आनी गोमोर्रा विरोध भोव वड जाल्या सदोम आनी गोमोर्रा विरोध भोव भोव वड जाल्या तांचे पाताक खरेंच भोव वड आसा तांचे पाताक खरेंच भोव वड आसा. सोदोम आनी गोमोराक जायते पोटी देवान तांकां अवकाश दिलो भावां भयणीनो तांच्या पाताक सांडून तांची जिणी बदलून देवा सरशीं पाटी येवंक पूण लोक कॅम्पिंगान करता लोक आयकना देखून तो देव कितें म्हणटा आब्रामा कडेन उलोवन सरस्परान म्हळे कितें म्हळे सोदोम आनी गोमोरा विरोध सोदोम आनी गोमोरा विरोध बोब बोब बोवड जाल्या तांचे पाताक खरेंच बोवड आसा पळ्यानी पातकां कर्ण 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 पातकांचो भरो माथ्यार दवन दवन त्या पातकांच्या भोऱ्या पोंदात जियेत आसतना देव कितें करता 19 जेनेसीस आनी चॅप्टर 19:13-14 परतून आयका. जेनेसीस चॅप्टर 19:13-14 म्हणजे उत्पत्ती ग्रंथ आवस्वर 19:13-14 कित्याक ह्या शहर असो आमी नाश करतेल्या देखून असो देव म्हणटा ह्या शहर असो आमी नाश करतेल्या आनी शहरांत असलेल्या विरोध सर्वेस्परा मुखार पावल्ली बोब इतली वड जाल्या ह्या शहरांत जीवसो पत्की मनीस तांचे विरोध मारली ती बोब सरस्परा मुखार इतली वड जाल्या की तांकां नाश करूंक ताणें आमकां धाडल्यात पळ्यांनी गे तांकां बाचा जावची वाट ना भाव भयणीन देवान निर्णय घेतला आनी कितें म्हळे आपल्या दुवा लागीं लग्न जावंक आसलेल्या आपल्या फुडल्या जांवया लागीं उलोवंक लोट गेलो लोट आनी ताचें कुटाम मात्र बाचाव जाता कित्याक म्हळ्यार तुमी जाणान की लोट आनी ताचें कुटाम ताची बायल आनी ताच्यो दोगी धुवो काजराक तयार जाल्ल्यो त्यो धुवो देखून तांकां मात्र देव बाचाव करता देखून 15 वळींत दिसू देवच्या पयलेच देव आपल्या दुतांक दाण लोटाक ताच्या बैलेक आनी ताच्या दोगांक धुवांक वांसोवंक पळयता कित्याक सगळो सोदोम आनी गोमोरो देवाच्या क्रोधा वरवीं नासंसो आसा. आयका 15 वळ दीस उदेवन येताना दुतांनी लोटाक तुर्त करूंक बोळ केले आनी म्हळे उठ तुजे बायलेक आनी हांगा आसात त्या तुज्या दोगां धुवांक घे तुर्त कर गळाय करिनाका तुर्त कर वेगी पाटी घाली नाका तुर्त कर जागे जाया जागृत रावा चिंतिया तुर्त कर धावान धावी देखून भावां भयणीनो आज तुवें आनी हांवें आमी तुर्त करीत जाय म्हळ्यार जागृत आसा जाय आमी पाटी घालूंक जायना पाटी घाल्यार कितें जाता आतां मुखार आयकत जाल्यार तुमी आनी भायर सर ना जाल्यार शहराचे कॅस्तींत तुमचोय जीव तुमी होगडयतल्या भावां भयणीनो आमच्या बोवारी जायते आसात तुमकां तमाशे करचे आसात तुमकां वसनाका म्हण सांगचे आसात आनी तांचे सवें तुमी नाचवचे बरी तुमकां तयार करून आसात पूण आज लोताक ताज्या बैले ताज्या दुवांक देवान कशें राखलें कित्याक राखलें तो जाणासल्लो सगळो सोदोम आनी गोमोरा तो नाश करूंक वेता म्हणून देखून तो मुखार आमी आयकता 22:20 आनी 6
Genesis chapter 19 verse 22 to 26. तुर्तुकर अने तयी पोलों दावो तुर्तुकर प्रत्यानंता पाटी मुकार पोले नका मुझे आस्तमन पोले नका मुझे गर्मन पोले नका मुझे बायल मुझे दुओ अने मका जाऊंचे जाऊं ऐसा तमन पोले नका तुर्तुकर पाटी पोले नका नी तू तयी पाव असर मुझे अन काइंस करूंग जाई ना पोले आनी तू धाऊं धाऊं तू जाएगी नका गी नका आज नका पाल्या पोले अमल्यार देवाचे दूत म्हणतात मुझे वर मी तुका वांसोंग जाऊचे ना देखो तुर्त कर देखो भाव बहीन आज देवाचे उतार तुका आणि मका यांचं सांगता तुर्त करा पाटी घाली नाकात हंका तंका पळोनो क्रिसमस येता म्हणून नवे वर्ष येता म्हणून दुवेचे काजार जाऊं दे म्हणून आणि पुता कसेरीक जाऊं दे म्हणून या मुझो पूत भायर बैला गावात असा तो येऊन दे म्हणून आज भावा भयणीनो हांवें तुमकां एक दाखलो दिलो आमी पोर दोन हप्त्या पयलें गोंयांत रित्य दिवन आसतना एकले आवय येवन म्हाका म्हणटा फादर अशें जाता खंय संवसार आखेर जाता खंय बुर्तुगोल येता खंय प्राळा येता खंय मागीर कितें सुनामी येता खंय भुंयकंपन्यो जातात खंय काळोख पडटा खंय फादर म्हजो पूत अमेरिकांत आसुल्लो तो ये जे फादर ताणें म्हजे सांगात आसा जे फादर हे सगळें जावच्या पयलें तूं येवच्या खातीर मागा फादर म्हणाली हांवें सांगलें तुजो पूत अमेरिकांत आसुल्लो तुजे सांगात हांगा येवन पावचें सट गरजेचें न्ही तूं आनी तुजो पूत थंयसर सांगात आसचें सट गरजेचें तिका म्हळ्यार भावां भयणीनो आज हांगासले तुमी कितें करतात त्या घडये तो वो म्हणली काले म्हणटात चिंतूंक या पळोवंक या उलोवंक आमकां अवकास ना भिये नाकात आनी तूं जर तर संवसारांत आसल्या मनशांक सोदताय ताणें म्हजे सांगात आसा जे हांवें थंय वसा जय हे म्हाका मेळा जय वेळ उतरतलो तो येवन तुका आपोवन व्हरतना तूं तयार ना जाल्यार वेळ उतरतलो तुमकां बरो धक्कलो हांव दिता देवाच्या सेवेंत आशिल्ल्या एका भयणीची आनी एक भयण तिजो घोव मॅड्रास भरती जाल्लो ताची ओपन हार्ट सर्जरी जाली आनी ओपन हार्ट सर्जरी करतना डॉक्टराच्या हातांत एक पारमोस घडलेली खाणाचो पायप आनी उस्वासाचो पायप तांणी डॅमेज केल्लो आनी तो सरको करून तांकां जावंक ना देखून पयलेंच बरोवन काडून गेल्लें देखून कितें पारमोस घडल्यार या कितें आमच्या हातान ना देवाच्या हातान आसा म्हणून बरोवन काडून गेल्लें जाल्यारय तांकां बचाव करूंक जावना वो भाव खंडीत मरता म्हण डॉक्टरांक कळिल्ले वेळा बायलें कापोवन सांगलें की हळ्या अशें जालां पयलेंच तो सिरियस आसलो पूण आमच्या हातान अशें जालां देखून सद्या म्हळ्यार तो 3 दीस वाचता देखून ह्या भयणीची ती धाकटे भयण घोवाक आपल्या मेळोवंक गेली आनी तिच्या घोवान तिका हाताक धन घट्ट धरन म्हळें तूं भिये नाका तूं रडा नाका हांव नितळ जालां आनी हांव तयार आसा म्हणालो मोरच्या पयलें घोवान आपल्या बायलेक सांगलें उतार हें तूं रडा नाका तूं भिये नाका हांव नितळ आसा आनी हांव तयार आसा म्हणालो आनी दुसऱ्या दिसा तो सरलो अंतरलो आका म्हणटात भावां भयण खंयच्याय घडये आमी तयार आसूंक जाय कितें करतना पयल्यार आमी तयार आसूंक जाय दोन सोनवाराच्या पयलें आदलो सोनवार न्ही ताच्या पयलें सो सोनवार आमच्या उडपींत प्रेज द लॉर्ड 2012 कार्य जावन आसलें 5 दिसांचे सकाळ जावन सांज पर्यंत आनी त्या कार्यांत देवाची स्तुती करूंक आयिल्लो भाव डॉनाल्ड बेनराज तुमकुरचो प्राय ताजी 30 आनी 8 वर्सां मात्र बायल आसा ल्हानशें 5 वर्सांचें भुरगें आसा ताका आनी हो भाव पयलें बायल्या गांवांत आसलो पूण देवाचें देणें मेळिल्ले उपरांत देवाचें उतार दिवन जनवयाचें देणें आपणावन हर एक देवाच्या उतरा मुखान तो कळीत करतालो आनी देवाची स्तुती करनासतना 5 कांतारां ताणें गायलेली 6व्या कांताराक तो बसून ताजें गिटार परतून ट्यून करतना थंयसर ताका मॅसिव हार्ट अटॅक काळ झगात जावन थंयसर स्टेजीचेर लोकां मुखार कॅमेरा ऑन आसतनाच तो सुम्याच्या अधीन जालो परच्या शेनवारांनी ताच्या आदल्या शेनवारा जाल्लें घडीत देखून भावां भयणीन केदाळा कितें जाता म्हणलें हांव आनी तूं आमी नेनाव आनी जर तर आमी तयार आसा हांव खंयच्याय घडयेक आमी भिवची गरज ना जर तर आमी पाटींक घालता हांव नाका पळय येवच्या वर्सा हें जावं दी तें जावं दी म्हजें काम जावं दी म्हजी विसा येवं दी म्हज्या दुयेंत काजार जावं दी म्हज्या पुताक भायर वचूंक विसा येवं दी म्हळ्यार आमी संवसारी राट्यावळींनी आसतना भाव भयणीनो खंयची घडी केदाळ म्हणलें आमी नेनाव देखून जागृत रावा
तुर्त करा आणि वाईट आतावनो पैसरा देवाक तुम्ही लागिसरा. जेरेमियाच्या बुकांत आम्ही वाचता आवस्वर 32 जेरेमाया चॅप्टर 32 वर्सेस 29-33 किती म्हणता एकडे ऐका. ह्या शहराचेर दाड घालून असात ते कालदेयगार तांतू भितर सरून ताका उजो लायताले आणि ज्या घरांच्या मळयांचेर धूप लासलेलो आणि पोरक्या देवांक पिवंदना अर्पिल्ले आणि हे परी म्हाका राग हाडयल्लो. हे परी म्हाका राग हाडयल्लो म्हज्या लोकांनी इस्रायल परजेन अन्य देवांक अर्पणां भेटयल्ली तांकां उजो लायिल्लो मात्र न्ही धूप लासल्लो परक्या देवांक पिवाना दाना अर्पिल्ली हे परी म्हाका राग हाडयल्लो आणि त्या घराचे आणि शहराचे भस्म करतले. ऐकले गी देखून संवसार वाईटीतल्या सडला भावा भयणीन खंयच्या गडये कितें जाता म्हणले तुम्ही नेना तुम्ही राखोन रावा. आदल्या हप्त्यांत केदाळे जावचे शुक्रार आसा न्ही गी कालच्या शुक्रार न्ही आदल्या शुक्रार परत्यान जपानांत भुंयकांपणी जाली वॉर्निंग. फिलिपिनांत जायतो लोक फिलिपायन्सांत जायतो लोक गेलो मेलो आणि 800 लोकांचे मोडे सेत मेळोंक ना खंय सुमार 450 लोक मरून तांची मोडी तांकां मेळ्ळ्यात आणि 800 लोक वळोन गेला तांची मोडी सेत मेळोंक ना खंय मुखार ऐका. इज्रायेलाचो लोक आणि जुदाचो लोक आपल्या तरणटपणा तावन म्हजे दिस्तीक वाईट दिसता. जुदासो लोक म्हजो लोक इस्रायलाचो लोक म्हजो लोक विसरून काढलेलो लोक आपल्या तरणटपणा तावन म्हजे दिस्तीक वाईट दिसता ते करीत आयल्यात. इस्रायलाच्या लोकान आपल्या हातांच्या कृत्या वरवी म्हाका राग हाडयला. आपल्या हातांच्या कृत्या वरवी लोकान देवाक राग हाडयला. देखून आज तुवें हांवें आमी उडास काडीचे आनी आमच्या भोंवरी पळयचे आमच्या कृत्या वरवी आमी देवाक राग हाडयला तर कितें जाता मुखार आयका. मात्र शिवाय दुसरें कांयच करूंक ना उलयता तो सर्वेस्पर. हे शहर बांदले त्या दिसा तावन आज पर्यंत ताणी म्हजो राग आनी क्रोध साळय राग हाडयला मात्र न्ही क्रोध हाडयला मात्र न्ही म्हजो राग ताणी साळयला म्हजो क्रोध ताणी साळयला आणि इस्रायलाच्या आणि जुदाच्या लोकान मात्र न्ही जुदाच्या लोकान मात्र न्ही इस्रायलाच्या लोकान मात्र न्ही आणि कोणे त्यांच्या रायांनी आणि फुडाऱ्यांनी त्यांच्या फुडाऱ्यांनी याजकांनी त्यांच्या याजकांनी आणि प्रवाद्यांनी त्यांच्या प्रवाद्यांनी जुदाच्या मुनशांनी आणि जुदाच्या मुनशांनी आणि जेरुसलेमच्या निवासी जेरुसलेमच्या निवासियांनी म्हाका राग हाडवचे म्हाका राग हाडवचे खातीर केल्ल्या सगळ्या कोटेपणाक लागू सगळ्या कोटेपणा खातीर हांवें हे शहर म्हजे दिश्टी मुकले पयस करचे पडले. पळया न्ही गे वाईटा वरवी नास भाव भयणीन देखून तुवें आनी हांवें आमी आतांचे वायट आमी पयस करूंक आसा ना तर देवाचो क्रोध देवाचो राग केदाळा आमचेर येत म्हणल्यार आमी नेनांव खंयच्या गडी आमी नासावन वेता म्हणल्यार आमी नेनांव. देखून हांव जायते वटेन तुमकां सांगूनच आयलां बरें आदारा बरी वाट दारा खंयच्याय गडये कितें जाल्यार आमी भिवची गरज ना. भूंय कंपन्यो येवन दित वादळां येवन दित आवघडां जावन दित आणि कितें जावन दित आणि देवाचे उतार सांगता रायांनी पुडाऱ्यांनी मुखेल्यांनी याजकांनी मण्यारांनी प्रवाद्यांनी जेरुसलेमांतल्या लोकांनी सयत देवाक राग आडयला. दोन दिसां पयलें काल पोर सांजेर म्हाका इस्रायलातून एक फोन आयलें एका भयणीचें पदर म्हजी विजा काबार जाल्या पदर म्हाका हांगा रावंक जायना पदर म्हाका हांगा काम करूंक जायना. आतां उडास आयलो की तुका म्हळ्यार हांवें विजा आसतना तुका उडास येवं ना न्ही तुका काम आसतना उडास येवं ना न्ही वसू जेरुसलेमाक वसू जेजूच्या फोंडार आड पड ओमते पड आनी गळगळ्या रड म्हळ्यार ताका आसाय पवित्र गांवांत आसाय पवित्र देशांत आनी ऑर्डर दिताय आमकां हांगा न्हिंगी. देखून सभार पिड्यान तुमकां सांगलां भाव भयणीनो आमी म्हणटा इस्रायल आमी म्हणटा जेरुसलेम आमी म्हणटा बेतलेम
आज लोग ते ही चारित्रिक भेट देऊ कहता पुन आपल्या रसनारक आपल्या सोम्याक आपल्या सोडवणारक अपना सुटका सोडवून दिल्या सोम्याक मेळो कसाना आणि कालच्या दिसा मागण्या काय लांग हांवें सांगले कोण सरस्परसो मोग करता तंका तंका सुख त्यांच्या जीवितांत वळचे नाही बरी वळत असा काही देखून भावां भयणीनो आज आम्ही सरस्पराच्या हातांत पडचे ताच्या उतरा प्रमाणे जिवचे ताका मनवची जिणी जियेल्या वरी ताचो आदार आणि आशीर्वाद जोडसो सड गरजेचो जेरेमी असाच्या त्याच बुकांत आम्ही वाचता अवस्वर 31 आणि ओळ 29 त्या दिसांनी ती असे म्हणची ना त्या दिसांनी ती असे म्हणची ना बापायनी आंबट दाखो खेल्यो आमच्या बापायन आमच्या आवयन आंबट दाखो खेल्यो भुरग्यांचे दांत आमटेल्यात आणि भुरग्यांचे दांत आमटेल्यात असे म्हणची नात कित्याक पण हरियेकलो आपल्यास अपराधा खातीर हरियेकलो आपापल्या अपराधा खातीर मरतलो ऐकलें गे तुवें आज हारलेल्या अपराधा खातीर तूं मरतलोय देखून हांवें सांगलां तुमकां म्हजो बापय सांत म्हणून पूत पिसांट जाल्यार बापायच्या सांतीपणा वरवीं पुताक कांय बरें जायना भिये नाकात देवाचे उतार सांगता तुज्या मायन जोडली कुर्पा मायन आपणायलेली कुर्पा त्या कुर्प्या वरवीं तुजी माय तुजी आवय वय तिका अत्म्याची बाचावे मेळ्ळ्या त्या कुर्प्या वरवीं तुका कांय मेळना भिये नाकात देवाचे उतार सांगता देखून हांवें सांगलां जायत्या वटी तुमी असो सांता सांतिनीच्या पांया म्हणान पडटात खंयच्याय सांता सांतिनेक आमच्या एमएलएक एमपीक दिल्या बरी कोटा दिवं ना कोटा कुर्पेसो कोटा मोगासो कोटा सोक्तेसो कोटा जनवायसो कोटा दिवं ना तांणी तुका दिल्लें काण दिवंक तांणी केल्ल्या बरेपणा वरवीं तांकां आज सांतेपण लाबलां तांणी आदारलेल्या बऱ्या कामा वरवीं तांकां सर्ग लाबला तें पळोवन हांवें आनी तुवें तांचे बरी तसलेंच बरेपण आदार न कुर्पा जोडी जाय तांच्या बोल्सांतली कुर्पा तुका मेळना भिये नाकात आज फादर जेनीन तुमकां कुर्पा दिवंक जायना म्हज्या बोल्सांतली हांवें कुर्पा जोडल्या वय कशी जोडल्या म्हणल्यार समजून तुमी ती जोडूंक पळोवची कोण आतां हांवें आपणायल्या आनी साबार पेटी सांगलें आसा हांव कितें गी कण घेवन येता एक कोळसो कितें गी उदक कण घेवन आसा कोणी म्हाका म्हणटा म्हाका इल्लें तें म्हाका इल्लें ना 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 थंय मेळटा वस वस तुजो खाली कोळसो कण घे आनी वस थंय मेळटा वस कोळसो कण घे आनी वस थंय ताणें हांवें बरो नाडला तुवें बरो नाड देखून कितें बरयलां गा परतें आयका त्या दिसांनी ती अशे म्हणची ना अशे म्हणची नात बापायनी आंबट दाखो केल्यो तुझ्या म्हणजे आमच्या बापायन आंबट दाखो केल्यो भुरग्यांचे दांत आमटेल्यात आणि भुरग्यांचे दांत आमटेल्यात पूण हर एकलो आपल्यास अपराधा खातीर मरतलो समजलें गी हर एकलो आपल्यास अपराधा खातीर मरतलो जो आंबट दाखो खाता ताचेच दांत आमटेताले देवाची नीती तूं आंबोटो दाखो खाताय तुजे दांत आमटेतले म्हजे न्ही कित्याक हांव बऱ्यो सुकुल्ल्यो पिकुल्ल्यो किसमिश्यो खाता समजता गी देखून भावां भयणीनो आज तुवें आनी हांवें आमी हर एकल्यान आमच्या आत्म्याची बाचावी आमीच जोडूंक आसा यू हॅव टू वर्क आवट युअर ओन साल्वेशन वाट आसा दाखोवचे वाट सला जे तुवें तसलें जिवीत आपणायचंय तुवें देखून असो उत्पत्ती ग्रंथांत आमी वाचता अवस्वर 4 आनी ओळ 10 तावन उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 4 आनी ओळ 10 तावन 13 पळ्यान गे कायन वायटा धरता शिराप जोडून घेता आनी जेतना ताजो शिराप पडटा तो बोब मारता अय्यो म्हाका हे वायट कित्याक जालें हो शिराप कित्याक आयलो म्हणून तो बोब मारता आयका जेनेसीस चॅप्टर 4:10-13 सर्वेस्परान म्हळें कितें केलें तुवें सर्वेस्परान कांय नाक म्हळें कितें केलें तुवें आयक भूंय तावन तुज्या भावाचे रगत भूंय तावन धरणीर तावन तुज्या भावाचे आबेलाचे रगत म्हाका बोब मारता म्हाका सरस्परा रसनाराक बोब मारता देखून तुजेर शिराप पडू तुजेर शिराप पडू म्हणालो देव आनी जे धरणीन तुज्या हातांनी वरयल्ले
तुझा बवाचे रगत घेऊन गो ज्या धरणेन तुझ्या हातांनी वरयले तुझ्या बवाचे रगत घेऊन गो तोंड उगडला ते धरणी वयलो तू बाहेर दावडयलो त्या धरणी वयलो तू बाहेर दावडयलो जाऊ देखो ना तुवें तुझ्या बवाचे रगत वरयले आणि त्या जाग्यार तुका रावूंक मेळचे ना ह्या दिसान फाटल्या दिसान हांवें पेपरार वाचले भावान भावाक लागाट काडला दोन तीन आमच्यात क्रिस्तांव कुटुंबांनी जाल्ली गडिता धाकट्या भावाक व्हडल्या भावान मारन जिशी मारला देखून भाव भयणीन मागीर आमी देवा दुरसून जेनाका म्हजे बेळे बरें जायना म्हजी सागोळी बरी जायना म्हज्या जाग्यार कितें केल्यार बरें जायना म्हाका खंयचें काम केल्यार बरें जायना खंयच्या हातांत हांवें हात घाल्यार बरें जायना देवाक दुरसा नाकात आमी जायते फावटी देवाक दुरसात हांव रोजार करतां हांव मोरी करतां तेर्स करतां हांव सकाळचें मिसाक येतां हें पळय देवाच्या दोळ्या माती घालूं पूण देवाच्या दोळ्या माती कितली घाल्यार पडना तुवें आंबट केलाय तुका आंबट गळ्यांत लासतले कांय ना आंबट केले देखून ताका आंबट लासले मुखार आयका मुखार आयक तू भूंय वसयतलोय तुझ्या भावाचे रगत वरयली ती भूंय भूमी धरण तू वसयतलोय तरी ती तुका फळ दिवची ना त्या भूमीत धरणेन तुका फळ मेळचे ना आणि पृथ्वीर तू पारपळ आणि परदेशी कसो भोवतालोय पृथ्वीर वो गाव तो गाव बदलून बदलून गाव बदलून बदलून तू पारपळ आणि परदेशी जाऊन भोवतलोय कायनान सर्वेस्पराक म्हणले त्या दाळा कायनाक कळले किती म्हणले मुझ्यान सोसूंक जायना तसली शिक्षा ही मागोवन घेतली देखून भावां भयणीन साबार पटी हे सगळे जाल्या उपरांत आमी सुरसुरण कांय फायदो ना देखून तो देव परत्यान परत्यान आमकां जगवन दिता परत्यान परत्यान तो आमकां तयार करता देखून वेळ उतरच्या पयलेच तुवें आनी हांवें आमी जाणा जावचें गरजेचें आतां नव्या तेस्तमेंतांत आमी देवाचे उतार आयकोनच्या पयलें एझेकियेलाच्या बुकांत एपटी आयका एझेकियेलाच्या बुकांत आवस्वर 18 आनी वळ 20 कितें म्हणटा आयका एझेकियेलाचो बूक आवस्वर 18 आनी वळ 20 एझेकियेल चॅप्टर 18 एन्ड वर्स 20 जो पाथक करता तो मरतलो ताच्या पयलें 19 वळ आयका बापायन पाताक केलें पुतान कित्याक शिक्षा जोडीचे म्हणून सवाल केल्ल्या वेळार देव म्हणटा ना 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 बापायन केल्ल्या पातकाची शिक्षा हांव पुताक दिना म्हणटा 19 वळींत जावन म्हणजे एझेकियेल 18 वर्स 19 एन्ड 20 आयका तरी पूण तुम्ही विसारतात बापायच्या अपराधा पासून बापायच्या अपराधा पासून पुतान कित्याक शिक्षा बघूंक पुतान कित्याक शिक्षा बघूंक नजो पुतू न्यायनितीन सल्ला जाल्यार आणि ताणे मुझे सगळे कायदे ऐका देव म्हणता पूत न्याय नितीन सल्ला वय झाल्यार आणि ताणे मुझे सगळे कायदे पाळल्यात वय झाल्यार सगळे कायदे सत्रायेन पाळल्यात सत्रायेन पुतान सगळे कायदे पाळल्यात वय झाल्यार तो खरेन सुजी येतलो सभा जाणा काउन्सिलिंगाक आयल्या वेळा सांगला तुझ्या आज्यान तुझ्या बापायन सगळे वाईट कर्ण पितिस्पोन आधार माट मंत्र आधार न्ही हे तुका ही गत आयली पूण आज देवाचे उतर आयकून जर तर तूं देवाची वाट धरताय तूं जे तावन कशें अब्रामांत तावन एक नवी संतत देवान आसा केली तशें तूं जे तावन तुज्या कुटुंबांत तावन एक नवें कुटुंब देव आसा करता देखून हांवें सांगलें भाव आनी ताची कुटुंब तशें आसा सोड सोडा तूं आनी तुजें कुटुंब देवाच्या हातांत पडा साबार जन फादर म्हजो घोव सोड ताका म्हजो भाव सोड ताका म्हजो पूत सोड ताका म्हणचे हांवें तूं जेतावन एक नवी रस्न तूं जेतावन एक नवें कुटुंब तूं जेतावन देवाची संतत उत्पन्न जावं दी तेंच म्हणटा मुखार आयका जो पाताक करता कोण पाताक करता तो मरतलो तो मरतलो बापायच्या अपराधा पासून पुतो शिक्षा बोगसो ना समजलें गी कुणी केल्या बापायन पुताक पयशे जाताय सांगा सोरला बापायन पुताक खोडे घालून व्हरता ते संवसाराची न्हीद आमकां कळटा तर देवाची न्हीद कित्याक कळना आनी पुताच्या अपराधा पासून आनी पुताच्या अपराधा पासून बापूय शिक्षा बोगसो ना बापूय शिक्षा बोगसो ना नितीवन मनशाचे नितीवन पण
ताचेस तू नी तिवंतपण जेताय तेनी तिवंतपण तुजेस जातले खोट्या मनुष्याचे खोटे पोन खोट्या मनुष्याचे खोटे पोन ताचेस देखून खोटो या बरो नीतिवंत या अनिता दर्शो देखून भाव भयण तुवें हांवें आमी देवा मुखार येवन आमकां समीसारूंक जाय देवा मुखार हांव कोण आनी देवाचो आशिर्वाद खंडीत आमकां लाबतलो आज सकाळींत आमी आतां नश्ट करनासतनाच कितें एक कोबार आयलें हांवें सांगलें तशें उलोवचें कोणें कोण सैर बर जाल्यांत कोण रेस्टलेस कोणाक सगळीं धरण हल्ल्या ती उलयतात देवाच्या हातांत आसली देवाचो आदार करपा जोडली कोणी कोणा विशयंत कोडी काडिनात आमकां धरण हालोवंक ना आमी भद्र आसांव घट्ट आसांव तांची धरण हाल्ल्या तेदाळा तुजी धरण हाल्ल्या वेळार तुजे पांय कंपताना तुका तेर नाचताना तेरा नाचलेल्या वेळार कितें करताय देखून भाव भयणी न्हू तुवें आनी हांवें आमी खंयच्याय कडेन देवाच्या हातांत आसतना कित्या कशी कोणाक भिवची गरज ना हांवें सांगलां तुमकां कित्याक देव आमकां राखता सांबाळटा तोच आमचो भद्र आश्रो कोठे आमचे बुरुज तस जावन आसा आमच्या जिविताक आदार आशिर्वाद कांय भिवची गरज ना खंयचोय वेळ येवन दी देखून तो काले जाकोब मा म्हणटा म्हाका मागणें जावन ती टिवीचेर कार्य पळयतना ताची पोतीन म्हणटा खंय न्ही फादर जरी देवाची उतर आमी कितल्या वर्सांत आयकोनत आसा न्हिंगे आयकोनत आसा कितल्या वर्सां जावन असो म्हाका 18 वर्सां जावन इतली वर्सां तो दिवनूच आसा दिवनूच आसा दीस वेता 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 वेताना तो धाकटोच जाता अजून वट जायना कित्याक गी म्हणून हांव धाकटोच जालां खंय वट जावं ना खंय म्हणून हांव ताका धाकटोच दिसता कित्याक जाणा गे तुमी हांव सांगता तुमकां भावा भयणीनो 4 दिसां पयलें बीग जेचेर देवाचे उतर आयकल्ले एका भयणीन सांगलें फादर ह्या दिसांनी तुमच्या फाटल्यान जेजू कित्याक ना पडतो मात्र आसा म्हणाली बरी कोबार म्हणली शिकोवन येताना हांवें सांगलें ती शिकोवन हांवें हॉलान दिल्ली भयणी न्ही फादर तुमी केदाळे देवाचे उतर दिताना तुमी मुखार धाकटे दिसले रे तुमच्या फाटल्यान जेजू व्हडलो दिसता फादर म्हणाली समजालें गे तुमकां आनी एका इंग्लीश प्रोग्रामा वेळार फाटल्यान जेजूची जेजूचे पितूर नाचलेल्या वेळार जायत्यान म्हाका फोन करून सांगले फादर तुमच्या कोंकणीक रेतीरेक कितली सोबयली आल्तार आसता तुमच्या फाटल्यान जेजू कसो व्हडलो दिसता तशें कन्नड आनी इंग्लीश रेतीरेक तशेंच फाटल्यान जेजूचे पितूर घाला फादर म्हणून कितल्या जाणांनी म्हाका फोन करून सांगला अर्थ कितें अर्थ कितें जुआंच्या वांजेलांत आवासवर 3:30 आमकां सांगता जॉन चॅप्टर 3:30 ताणें वाडत वाडत वसाजे हांवें ल्हान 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 जावन येजय आनी तेदाळा देवाची महिमा तुजेर परजळटली आयका तो वाडत वाडत वसाजे तो वाडत वाडत वसाजे हांव ल्हान ल्हान हांव ल्हान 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 जावन येजय फरक पळया वैगिनीक पळया तुमी टिवीचेर कार्य पळयतना हे सत तुमकां उगडा पे जाता गे ना गे पळया हेरांनी तांकांच ताणी ओड्डू करता कोणाच्या फाटल्यान कांय ना पुराय हांवें फुलां आनी कळ्ळें बॅनर राव आनी नांवां आमच्या रेतरेन तें घालूंक हांव सोडिना हांव आसता पर्यंत समजून घेया हे त्या भयणीक कळ्ळें फादर तुमी देवाचे उतर दिताना सोबयल्ले आलतारी मुखार तुमी ल्हानशे दिसतात पूण तुमच्या फाटल्यान न्हू जेजू ओडलो दिसता म्हजें कामूच तें ताका ओडलो करचें ताका ओड्डू म्हूण दाखोवचें आनी तेदाळा आमी ताज्या पांयां तळा सुरक्षीत तुज्या पांयां तळा रावतलो तुजे वाटेन हांव सरतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सोरसोना तुज्या पांयां तळा रावतलो तुजे वाटेन हांव सरतलो तुजे संगी हांव रावतलो हांव पाटी सोरसो ना तेदाळ वेळ उतर ना भियेनाकात
सकाळी मेल्यारी ताज्या हातांत, दनपरां मेल्यारी ताज्या हातांत, संजेर मेल्यारी ताज्या हातांत, न्हिदिल्ले कडेन मोद्यान राती उखल मेल्यारी ताज्या हातांत. आतां येता येताना दुबय तावन ह्या भावान म्हाका सिल्वेस्टर म्हणल्या भावान म्हाका फोन केलो, फादर हांव रेतिरेक येताना म्हाका विजा आयिल्ल्या वेळार तुमचे कडेन बेसांव मागूंक आयिल्लो, तुमी सांगिल्लें जेजू तुजी वाट तो तुज्या मुखल्यान येता, जेजू तुजो बरो आनी श्रेश्ठ गवळी तो तुज्या सर घर जावन पावता, जेजू तो तुका जिवीत, जेजूक आरोन धर म्हणलें, त्याच प्रमाणे हांव बऱ्यान पावलो फादर म्हणालो. वैगी बाबा बऱ्यान पावलय पूण आतां म्हाका फादर दुबय आयिल्ल्या उपरांत आमकां खावंक दिवचें भायलें कारण तें रुसा ना फादर म्हणालो. तर येयलें लंचें काम म्हळें हांवें. आत्ता म्हाका हांगा शीत रुसाना म्हणालो. म्हणजे सांगता आसलें दुसरें, हांवें सांगलें तें लंचें का ना इल्ली सुकें मातशें मेळटा पळय म्हळ्यार आपशेन जिबेक रूस येता, ताका खावंक जाय लंचें, ताका खावंक जाय शीत, ताका खावंक जाय बिर्याणी. हांगा आमी खावयता हांव देवाचें उतार हें पयलें काय जिबेक रूस आसा, तुज्या दोळ्यांक दिश्ट आसा, कणांक तुका सारकी आयकूंक जाता, हाता पांयांक बोवळी आसा, भिये नाकात. हें काण काय आनी हें खाण केल्लो केदींस भुखे ना, केदींस ताणे ना, आनी केदींस मोरा ना. देखून सु वेळ उतरलो तर भावा भयणी न्हू देवी तुका आनी म्हाका आमकां कांयच करूंक शकना. आमी वचता हांव मात्यावाच्या वांजेलांत आवस्वर 26 आनी वळ 20 आनी 30 आनी स. मॅथ्यू 24:36 मॅथ्यू 24:36 देवाचें उतर आमकां सांगता, आयका. पूण तो दीस आनी ती घडी, तो दीस केदाळ येतलो, ती निमाणी घडी केदाळ येतली. पूण तो दीस आनी ती घडी केदाळा येतली, केदाळा येतली हे बापाक एकल्याक शिवाय, बापाक एकल्याक शिवाय कोणाकच सर्गींच्या दूताक वा पुताक लेगून कळीत ना. सर्गींच्या दूतांक सयत कळीत ना, या देवाच्या पुताक जेजूक सयत कळीत ना म्हणटा. जेजूस हे देवाचे उतार जेजून उसारलेली उतरां. परतें आयका, परतें आयका वास. पूण तो दीस आनी ती घडी केदाळा येतली, तो दीस केदाळा येतलो, ती घडी केदाळा येतली हे बापाक एकल्याक शिवाय, बापाक एकल्याक शिवाय कोणाकच सर्गींच्या दूताक वा पुताक, कोणाकच तें कळीत ना, सर्गींच्या दूतांक वा पुताक, वा पुताक लेगून कळीत ना, लेगून कळीत ना. देखून लोक कितें करता, कोण नायकी ह्या वशान तर खबर ना, प्राळाया प्राळाया आनी प्राळाया म्हणटात. दे जेजून सांगला बापाक एकल्या शिवाय कोणाकच कळीत ना म्हण हांकां कशें कळलें न्हिंगी. त्या वरवीं लोक कितें करतालो, आयका मुखार आयका. जशे नोयेच्या काळार घडले, जशे नोयेच्या काळार घडले तशेंच मनुष्यपूत येतलो त्या काळारी घडतले. देखून नोयेच्या काळार कशें घडलें, कितें घडलें तेंच मनुष्यपुताच्या येण्या वेळार तशेंच घडटलें. कितें घडटलें आयका. जशे मृत्युगोलाच्या आदल्या दिसांनी, मृत्युगोलाच्या आदल्या दीस पर्यंत नोये तारवांत रिगलो, नोये तारवांत रिगलो तो दीस पर्यंत, तो दीस पर्यंत लोक खातालो, लोक खातालो आनी पियेतालो, लोक पियेतालो, लग्न जातालो, लग्न जातालो आनी लग्न करन दितालो, आनी लोक लग्न करन दितालो, मासा मारतालो, गम्मता मारतालो. आता तेंच जाता भिये नाकात. गम्मत मारूंक बसा, पाटी येताना घरा पावचे नात. कितले जगले जाय, वडा वडा संभ्रमाक बसा, घरा पाटी पावचे नात, अर्ध्या वाटेर पाटी येताना. देखून भाव भयण केदाळ कितें जाता म्हळ्यार हांव आनी तूं आमी येना हांव. केदाळा तुजो या मुजो आमचो दीस येता, आमची अंत घडी येता म्हळ्यार आमी येना हांव. देखून संसारचो अंत म्हणली ती शिकोवणी आसा, निमानो दीस म्हणली ती शिकोवणी VCD आनी DVD रुपार आसा. आयका आयकल्या मात्र आमकां सत्राय जाता. जशें म्हणटाना काल एका बहिणीन 20 VCD घेतल्यात, संवसाराचो अंत 20 कुटुंबांक दिवंक तांकां तयार करूंक. हांवें कांय सांगूंक ना, भिये नाकात. काल मागण्याक आयल्ल्या भयणीन 20 संवसाराचो अंत म्हणल्यो VCD व्हरून गेल्या, 20 कुटुंबांक दिवंक तिच्या तर्फेन ह्या तिच्या मुखान तरी 20 कुटुंबां तरी देवाक लागीं सोडून दित, देवाक वळखोवन दित म्हणून. कित्याक नव्याच्या काळारी लोक खातालो, पियेतालो, न्हेसतालो, माजा मारतालो. पूण कितें जालें मुखार आयका. आनी बुर्तुगोल येवन ते सकड वाळून वचतालो, आयलो सक
कड़ वळोन वसासर तंका कळी जाऊंना वेळु तरलो खाऊन जेवण मजा मारन गम्मता मारन आस्तानान से बुर्त गोल आईलो तंका कळी जाऊंना सक्कड नासले बचावेची वाटना वेळु तरलो तेसावस्वरांत साळीसानी दोन तावन साळीसानी चार ओळ पर्यंत मॅथ्यू चॅप्टर 24 वर्सेस 42-44 मॅथ्यू 24 वर्सेस 42-44 मातेवाच्या वांजलांत आवस्वर 24 ओळ साळीसानी दोन तावन साळीसानी चार पर्यंत ऐका देखून तुम्ही जागृत रवा देखून तुम्ही जागृत रवा खंच्या दिसा तुमचो धनी येतलो खंच्या दिसा तुमचो धनी येतलो ते तुम्ही नेणात कळलेंगी कळलेंगी तुझो धनी संसारी धनी नाही आंबडी नाही भेनकात तुझो धनी तुझो रसनार तुझो पसनार जीवदातार सांभाळणार सडवणदार बुजवणदार काकुलदार नीतीदार सरपदवेदार देव खंच्या घडये येतलो कशें म्हळ्यार तुमी तुमच्या घरा भोंवतणी रांदय केल्या जाय जाल्ल्यान तुमकां जाय जाल्ल्या वेळार वचून काडटात आनी हाडटात कोणी आयल्या तांकां बेगीन काण दितात त्या रांदय कळीत आसा की केदाळ म्हाका किमचितात केदाळ म्हाका काडटात केदाळ म्हाका कोणाक दितात म्हणून त्याच प्रमाणे तुजो धनी येतालो तुका उमटयतालो काडटलो उखलतालो आनी उखलो घालतालो बिये नाकात देखून कितें बरयलां आयक आयका उगडास दवरा उगडास दवरा चोर अमक्याच वेळार येतलो चोर अमक्याच वेळार येतलो म्हणून गरसो धनी म्हणून गरसो धनी जाणा असलो जाणा असलो जाल्यार खंडीत जागो रावतो चोर येता देखून राखोण रावा जे चोराक धरूंक खंडीत राखोण रावतात पूण चोर केदार येता आमी सांगून येताय सांगा सांगून आयले जाल्यार तुमचे जायते तांचे भांगर तुम्ही वगडायता ते जायती वस्तू वगडायता त्यो तुमचे बान उखोलनेला म्हणून आनी थोड्यांची गोरवां आमून येल्यात म्हणून सांगना ते तुमी पळया देवाचे उतार आ देखून आनी आपले घर फोडणो नागोंक तो सोडतो ना कळलें जाल्यार आमी जागृत आसा न्ही गी हे कळना गे आमकां आमकां आमचो निमानो दीस येता म्हणून कळना गी आमची निमाणी घडी येता म्हणून कळना गी तुका आनी म्हाका आमकां मोरन सुकाना म्हणलें कळना गी तर कित्याक तयार ना आम्ही देखून तुम्ही आयते रावा आयते रावा राखोण रावा आयते रावचे म्हळ्यार राखोण रावा तुम्ही आयते रावा कित्याक तुम्ही चिंतनातले घडये मनशापोत येतलो चिंतनातले घडये तो येतालो चिंतनातल्या घडये देखून तो म्हजे एक कांतार आसा तुम्ही ऐकला जाऊ पुरो आ दिवस म्हळ्यार के सायडीन ते एक कांतार अशें हांवें घडलां नेना हांव निमाणी ती घडी कशी येत मोरणाची ती वडी कसो हांव मरतलो कसो संसार सांडतलो कळय म्हाका सोमिया तुजें ते निर्मणे जियेवंक हांवें हांगा संवसारांतलें जिणे दैरणा म्हाका तुजे कुरपे विणे जोडूंक आशेता सर्गींचें तें देणे मारेकार पिडेंत वळवंक पुरो आवगोडांत रगात वाळोंक पुरो दुस्मान जिवशी मारतलो वा जीव घात करीजे पडतलो आदल्या हप्त्यांक कटील एका घरा गेल्लो मागण्यान तिने म्हळ्यार फादर आमची सदाची तिका जीवदाळ साबोन ती मेली आस्पत्र वरच्या पयल्यांत वीक सोडून हांवें बेश्टें करूंक ना भिये नाकात वादाळावर नासाक पावोंक पुरो भुंयकाम झूज उजो वंकोंक पुरो रानवट मनजात ग्रासितेली वा उथार प्राय म्हाका राखतेली सगळ्यांनी चिंचे नाका केस जोडून खड्डो जावन दांत निकळून निज्ज दाखोवन कात चिवळून हात पांयक बळ नासतना काटेर पडो नासतना मत्ता म्हणून चिंचे नाका हस्ती न्ही कितल्या लागाड काळूंक ना
रानवट मन जाते कितना नाश करूंक ना, सुनामी आयले कितलो लोक मरूंक ना, ते बांग्लादेशान उजो तो उजो पेटोवन उस्तराच्या त्या व्हडल्या मिलांत कितलो लोक मरूंक ना, आमच्या दोळ्या मुखार आसात गडिता. देखू तूं इने नाय हांव इने ना, ती गडी पूण येता तें खरें. देखून भाव भयणीनो देवाचे उतार आमकां सांगता, देखून आमी कशें तयार आसाचे, मातेवाच्या वांजलांत आवस्वर 25 आनी ओळ एकतावन मुखार आयका. 13 पर्यंत 10 देड्यांची ओपार, 10 देड्यांची ओपार जिजू आमकां समजा सारखें सांगता. Matthew 25:1-13 आयका. तो दीस येताना, तो दीस निमानो दीस येताना देवाचे राज हे परी म्हण येत. देव कशें येता, कशें तुका आनी म्हाका आमकां व्हरता ते हे परी सांगयत. 10 देड्यो आपले दिवे घेवन, 10 देड्यो आसात आयका, 5 न्ही, 10 देड्यो आपले दिवे घेवन होरेताक मेळोंक गेल्यो, होरेताक नवऱ्याक मेळोंक गेल्यो. तांचे पैकी 5 बूद नटलेल्यो, कितें देड्यां पैकी 5 बूद नटलेल्यो, आनी हेर 5 बुद्वंत, आनी 5 जाणां बुद्वंत आसलेल्यो. बुद नटलेल्या 5 जाणांनी आपले बगलेक दिवे घेतले, तांणी दिवे मात्र घेतले पूण तेल घेतले, तेल घेतले ना पूण बुद्वंतांनी, बुद्वंतांनी दिव्या संगता, दिव्या संगता आपल्या कोळसुलांनी, आपल्या कोळसुल्यांनी तेल घेतले, तेल घेतले. ऐकायलें गी, दिव्या खाणी घेऊन बसल्यान 5 जाणां, आणि 5 जाणां बसल्यान दिव्या संगता तेल खाणी घेऊन. होरेतान येऊक घडाय केल्ल्यान तांकां सकडांक जेम आयले. वरत खंयच्या घडी येता म्हणले तिनेनात राखोन रावल्यात, वरत येताना गळाय झाली, वेळ झालो, देखून तांकां झेम आयली, ती न्हिदली आनी शेकी न्हीद पडली, न्हीद पडली तांकां. मध्यान राती एक बोब झाली, पूण मध्यान राती रे एक बोब झाली, आळे होरेत आयलो, आयलो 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 होरेत आयलो म्हणून बोब जाताना ताका मेळोंक येया, मेळोंक येया होरेताक राखोण आसली, मेळोंक येया म्हण बोब जाताना. इतले आयकल्लेंच त्यो सर्व देड्यो उठल्यो आनी आपआपले दिवे पेटोवंक पडल्यो, सगळे दिवे पेटोवंक पेसाडतात. तवळ बुद नातलेल्यो बुदवंता लागी म्हणाल्यो, बुद नातलेल्यो तेल हाडूंक नातलेल्यो बुदवंता लागी म्हणाल्यो, तुमचे लागी असलेल्या तेलांतले, तुम्ही हाडलेल्या तेलांतले आमकां इल्लें दिया, आमकां इल्लें दिया, तुम्ही जोडिल्ली कृपा आमकां इल्ले दिया, तुमकां मेळलेले देणे म्हाका इल्लें दिया, तुमकां मेळलेले बक्षाने म्हाका इल्लें दिया. आंबाडे ऐका ऐका, कितें तुमचे लागी असलेल्या तेलांतले आमकां इल्लें दिया, तुमचे कडेन आसा न्ही तेल ते आमकां इल्लें दिया, आमचे दिवे पालवतात, आमचे दिवे पालवतात. पूण बुदवंतांनी, बुदवंतांनी कितें जाप दिली, जाप दिली आनी म्हळें आमकां आनी तुमकां म्हणटाना तेल पावना जायत, आमी हाडले आमकां कितले जाय तितलेंच, देखून आमकां आमचे कडेन आसलें तुमकां दिल्या तें पावचे ना, देखून तुमी वसा, वास वास तुम्ही विकतेल्या सरशी वसून, विकतेल्या सरशी वसा, विकतेल्या सरशी वसून मोला घेवचेच, मोला घेवचेच बरें. आनी ती मोला घेवंक म्हूण गेल्ल्या वेळार, गेल्ल्या वेळार होरेत आयलो, होरेत आयलो आनी आयत्यो आसलेल्यो धेडयो, आनी कोण तयार आसली त्यो धेडयो ताचे सांगता लग्न साला भितर सरल्यो. पळया न्ही हे म्हजे उतार न्ही भावा भयणीनो, कोण तयार आसली ताचे भितर त्या लग्न सालाक भितर सरली, आनी दारवाटो धांपलो, आनी दारवाटो बंद जालो. थोड्या वेळान उरलेल्यो 5 जड्यो येऊन पावल्यो, परतून गेली गेली तेल हाडून गेली, धावली गेली, आयली आयली ती आयली आनी साईबा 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 आमकां दार उक्तें कर, साईबा साईबा आमकां दार उक्तें कर म्हणून बोब मारूंक लागल्यो, म्हणूंक लागल्यो. पूण ताणें भितर तावन जाप दिवन म्हळें, होरेतान भितर तावन जाप दिली आनी म्हळें ना जायना जायना, तुमी कोण म्हूण हांव नेणा, तुमी कोण म्हणून हांव नेणा, कित्याक वेळ उतरला, वेळ उतरला. देखूनच कालच्या शिकवण्यांत जिवितासो उंडो म्हळ्यार शिकवण्यांत कालची शिकवण तुमी ऐकल्या जाल्यार मेल्ल्या उपरांत तुजी मिसां कोणाक बरें करिना, वेळ उतरला. मेल्ल्या उपरांत तुवें कितलोय त्याग सॅक्रिफीस केल्यार तुज्या त्यागा वरवीं सॅक्रिफिसा वरवीं मेल्ल्यांक बरें जायना, भियेनाकात, वेळ उतरला.
देखून जागृत रवा देखून हे कित्याक आमकां तुका आनी म्हाका आमकां जीव आसल्यार सांगता जेजू तुमी जागृत रवा कित्याक तो दीस आनी ती घडी खंयची म्हूण तुमी नेणात म्हणून केदाळा म्हणून तुमी नेणात देखून जागृत रवा केदाळे रेडी रवा तशें जाल्यार आनी एक घडीत आमी वाचता तेसाव स्वरांत मातेवाच्या वांजेलांत अवस्वर पंचवीस ओळ 14:18 एक वोपार तेगा साखणाक धनी आपयता एकल्याक पांच एकल्याक दोन एकल्याक एक तालेंतां दिता ऐका सर्गींचे राज अशें म्हणये देवाची नीत हांवें तुमकां दाखोवन दिवची सर्गींच्या राजा विशीं हांवें तुमकां सांगचे सर्गींचे राज अशें म्हणयेत एक मनशाक आपलें घर सोडून परगावांक वेताना आपल्या नौकरांक आपयले आपल्या नौकरांक ताणें आपयले आनी आपल्या दुडवा बदकाची तांकां जबाबदारी ताजो दुडो आसलो त्या नौकरांक त्या दुडवाची जबाबदारी ताणें आपल्या नौकरांक दिली हर एकल्याक ताचे सामर्थ्य तेकीत दिले एक सारखे दिवणा ताणें दिले एकल्याक पांच तालेंता एकल्याक पांच तालेंता दुसऱ्याक दोन तालेंता दुसऱ्याक दोन आनी तिसऱ्याक एक तालेंत तिसऱ्याक एक देखून पांच दिल्लो कितें करता आनी पांच आपणायता दोन मेळिल्लो कितें करता वाय वाटा घाल आनी दोन आपणायता पूण एक मेळिल्लो कितें करता अठरावी वळ पूण एक तालेंत मेळिल्लो एक तालेंत मेळिल्लो नौकार गेलो तो गेलो आनी धरणींत एक फोंड कोंडून धरणींत एक फोंड कोंडून आपल्या धनयाचो दुडू ताणें पूर्ण दवरलो एक तालेंत मेळ्ळो तो दुडू कितें करता पूर्ण दवरता धनी फाटी आयल्या वेळार पांच आसलो आनी पांच करता करताना आ शाबास बऱ्या नौकारा दोन आसलो आनी दोन करताना शाबास बऱ्या नौकारा जबाबदारी तुवें पाडल्याय पूण एक तालेंत ताका दिल्ल्यांनी तो सार ताणें कितें म्हणटा आयका मुखार आयका शेकी एक तालेंत घेतलेलो नौकार मुखार आयलो सवी वळ शेकी एक तालेंत घेतलेलो नौकार मुखार आयलो आनी म्हणालो धनिया तूं कठीण मनीस म्हणून हांव जाणा तुवें ओंपूंक नातलेले कडेन तूं ओंपूंक नातलेले कडेन लुंताय आनी तुवें आसडूंक नातले तुवें आसडूंक ना थंयसर तूं आरयताय तूं आरयताय त्या पसत हांवें भियान वसून तुजे तालेंत धरणी पोंदा पूर्ण दवरले देखून भाव भयणीन तुका आनी म्हाका देवान जिवीत म्हणलें देणें दिलां तालेंत दिलां पूर्ण दवरूंक न्ही देखून हांवें तुमकां हाज्या पयलां सांगलां आमी जल्माताना कोणाय खातीर जल्मनाव आमी मरताना कोणाय खातीर आमी मरनाव आमी जियेतना आमी हेरां खातीर जियोंक आमकां देवान जिवितांत हाडलां आमी जल्माताना कोणाय खातीर हाचे खातीर तिचे खातीर हांच्या खातीरच म्हणून आमी जल्मनाव आमी मरतनाय हाचे खातीर ताचे खातीर म्हणून आमी मरनाव पूण जियेतना आमी हेरां खातीर जियेवच्या खातीर आमकां अस्तित्वाक हाडलां वेन वी आर बॉर्न फॉर नो वन वी डाय फॉर नो वन बट वेन वी कॅन लिव्ह फॉर एव्हरी वन पळ्या थंय तावन शिका देखून आमकां पूर्ण दवरूंक दिवना आनी पूर्ण दवरलें मुखार धणी कितें म्हणटा ऐका नसट्या आनी नसट्या नावकारा आळशी नावकारा आनी धनी जाप दिवन म्हणालो हांवें ओंपूंक नातलेले कडेन हांव लुंवता हांव ओंपिना थंय हांव लुंवता हांवें आसडूंक नातलेले आसडूंक नातलेले कडेन हांव आरयता हांव आरयता म्हूण तूं जण आसलो जण आसलय मो तर म्हजो दुडू तुवें वाडी कित्याक घालो नाय पळ्या न्ही वाडी कित्याक घालो नाय हांव पाटी येतस म्हजे म्हाका वाडी समेत मेळते न्हय म्हजो दुडू वाडी गेलो जाल्यार म्हाका वाड तरी मेळची न्हय देखून धनी कितें करता खाणगेया ताचे लागचे खाणगेया देखून ताचे लागचे एक तालेंत आनी 10 तालेंता आसलेल्याक ते दिया समजलें गी आमचे जिवीत आमी आमकां देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर आमी गळचे नाव करचे नाव जियेन हांव तर काडतलो आनी तुका दिल्लें देणें तुका दिल्ली ती कृपा देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर जियेतल्या दितलो भावा भयणीन कितले आमी ताका वर्णयता हर्षितांव नावाडता वाखांता महिमा दितांव तितले आमी चड आनी चड ताचे तावन आमी आपणायता देखून तो धणी कितें म्हणटा मुखार आयका कित्याक आसलेल्याक भरून ओम तस आसलेल्याक देवा खातीर जियेतल्याक देवान दिल्ले देवाच्या महिमे खातीर वापरतल्याक
बरोन ओम तसर बरोन ओम तसर सड़ दितले पुण जाचे लगी ना कोणा लगी ना ताचे लगी आसाते इलेंग काढून वर्तले असले इलेंग काढून वर्तले आळशी म्हणून आळसाय विषयात आम्ही शिकवून दिले ती ऐका वेळस्ताना नाहीतर तुमची आळसाय पोस वेची ना देखून नातल्याकडे असल्याक आणि किती दितले नातल्याकडे असले ते खाण वर्तले आणि आता नाकारी नौकाराक बाहेर काळोखान उडेया काळोखांत उडेया पळ्या निघे भाऊ बहिणी नो देवा खातीर आम्ही जियेवन देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर आम्ही जियेन असताना असल्या वेळार खाडा ताका उडया ताका काळोखांत आणि थंय जातले रडणे आणि दान किरलोणी पळ्या निघे वेळ उतरल्या उपरांत आमकां मेळ चेन्स काळोख वेळ उतरल्या उपरांत तुका आणि म्हाका आमकां मेळ चेन्स रडणे वेळ उतरल्या उपरांत तुका आणि म्हाका आमकां मेळ चेटलेंस हरेकल्यानी तुज्या सांगता आसलेल्यांनी दांत किरलोवचे म्हळ्यार एम कोंड देखून तशें जावचें नाका भाव भयणी न्हू देखून आतां लुकाच्या वांजेलांत देवाचे उतार आमकां सांगता आवासवर 16:19 जावन बरी ओपार ग्रेस्त मनशाची आनी दुबल्या लाजाराची पळ्या न्ही दुबळो लाजार आनी ग्रेस्त मनीस त्या विशयांत ही ओपार कितें म्हणटा आयका लूक चॅप्टर 16:19 ऑनवर्ड्स एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो तो पितांबर आनी नाजूक सणी वस्तू न्हेसतालो आतां केवळ त्या ग्रेस्त मनशा विशयान चिंता तुमकां ग्रेस्त काय जाय नाजूक पितांबर सोकणांनी पळयचे म्हणून सोकणांनी म्हाका शाबासकी दिचे म्हणून बरें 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 हर एक दिसा न्हेसोन येतात पळ्या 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 आनी सदानीत फेस्तां कर्न सदानीत फेस्तां कर्न गम्मत मारतलो ह्या ग्रेस्त मनशाच्या घरा बागलार लाजर नावांचो रुवानी भरलेलो एकलो भिकारी आणि ग्रेस्त मनशाच्या घरा बागल्यार एकलो भिकारी लाजर म्हणलो एकलो भिकारी रुवानी भरलेलो भिकारी तो आसलो ग्रेस्त मनशाच्या मेजार तान पडलेले उंड्या कुडके जल्यारी खावन आपले पोट भरूंक तो आशेतालो उंड्या कुडके पोट उरले कुडके कित्याक तेदोळच्या कालार उदक नातले साबू नातलो जेवल्या उपरांत उश्टे उंड्यानी ते धुवन काडताले तुम्ही करतात वर्दीच्या दिसा पुराय तेल सारयल्या उपरांत ते उंडो आनी एकलू काडतो कित्याक उंड्याच्या कापांनी सासले तेल पुसून काडूंक आनी ते पिटो पडुल्लो पिटो कुटके तो भिकारी लाजर खातलो आनी सुणी लेगून येवन ताची रुवां लेवन सुणी येवन ताची रुवां ताचे पोड पू बरुल्ले पोड लेवन तेली थोड्या तेंपान तो भिकारी मेलो दोगी मेले भिकारी मेलो आणि देवदूतांनी ताका वर्ण भिकाऱ्याक देवदूतांनी ताका वर्ण सर्गींच्या जेवणाक आब्रामाचे कुशीन कुशीनच बसयलो ऐकले गी दुबळ्या लाजाराक देवदूत वरतात सर्गींच्या जेवणात आब्रामाच्या कुशीन बसयतात ग्रेस्त मनीसी मेलो आणि ताका वर्ण पुरलो पातळी वळवळ्या मध्ये असताना भेंडार वेलो आणि पुरलो ग्रेस्त मनशाक बऱ्यो तीक म्हळ्यार सागोणेच्या पेट्यान घालून पुरलो ग्रेस्त मनशा बरो सुट बूट घालन सगळो लोक संभ्रम करून दाबा सोकन पुरलो पण दुबळ्या लाजाराक देवदूतांनी ताका वोवन वेलो मरणाचो संभ्रम न्ही गे आमकां बँड न्ही गी व्हडले व्हडले पोंड न्ही गी तुमकां पुरचें गरजेचें न्ही गी देवदूतांनी व्हरचें गरजेचें न्ही भावा बहिणीनो शिमिस्त ना जागो ना पुरूंक सोडिनात न्ही गी तें गरजेचें तशें केल्ल्यांक खंय वचून पावतात आनी देवदूतांनी येल्ले खंय वचून पावतात सर केका दुबळ्या लाजाराक पुरूंकी कोणी नातलो ताका पेटी नातली ताका वोवंकी कोणी नातलो पूण ताका ववयल्लो कोणे कोणाकोणाच्या भियान सिमिस्त्र ना कोणाकोणाच्या भियान पोंड ना कोणाकोणाच्या भियान पेट ना कोणाकोणाच्या भियान मरण ना म्हणून आसात न्ही तुमकां देवदूतांनी ओवयचे की ह्या संसारांतल्या मनशांनी बँडकन ओवयचे तुमीच चिंतून पळया हांगा ऐका पातळी वळवळ्या मध्ये असताना पुरलो वय पोणान बरोवकन पुरलो ताका व्हडल्या पेट्यान घालन पूण वळवळो नासलो पाताळांत आनी ताणें आपले दोळे उबारले आनी त्या दाळा वयर पळयता आनी पयस आब्रामाक
आणि ताचे कुशीनंस आब्रामाच्या गोपांत असलेल्या लाजरसाक पळयता आणि बसून असलेल्या लाजराक ताणे देखलो लाजराक ताणे देखलो आणि ताणे बोब मान मुळे आणि त्या दाळा बोब मारता किदे म्हणून आब्रामा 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 त्या दाळा बोब मारता तो पण वेळ उतरला वेळ उतरलो काय जायना आब्राम म्हणटा थंय आसल्यानी हांगा येवंक जायना हांगा आसल्यानी थंय वचूंक जायना तरी कोणा म्हणी धाड धाड संवसारांत आसल्या म्हज्या भावांक राखूंक सांबाळूंक तांकां सगळ्या येवची वाट दाखोवन धाड कितें म्हणटा देवान धाडलेले आसा तांकां ते आयकोन दित देवान धाडलेले आसा तांकां ते आयकोन दित आनी तुमकां आयकोंक नाका हे दीस तुमी त्या ग्रेस्त म्हज्या बरी बोमा राबामा कांय जायना कांय जायना देखून भावां भयणीन देवाच्या उतरा प्रमाणे तुमकां दाखोवन दिवचे तो वेळ ती घडी तुका या म्हाका आमकां कोणाक येवची नाका देखून तो रोमा घरां पडल्या पत्रां दावस वा तेरा वळ इकरा तावन चवदा आमकां आयकूंक मेळटा रोमन चॅप्टर 13:11-14 सा पावल कितें म्हणटा रोमा घरां बरोवन रोमा घरां पडल्या पत्रांत आवस वा तेरा वळ इकरा तावन चवदा हे सर्व चिंतना हे सर्व चिंतना कसले वेळ घडयेक आम्ही पावल्या कसल्या वेळ घडयेक आम्ही पावल्या म्हणून तुम्ही जाणा जाया म्हणून तुम्ही जाणा जाया आम्ही निदेंतली उडसो वेळ निदेंतलो निदेंतलो तुवें आनी हांवें आमी उडसो वेळ हो भाव भयणीनो देखून हांगा देवान म्हाका उबो केला देवान म्हाका हे विशय तुमच्या मुखार दवरूंक ताणें उबो केला देखून निदेंतलो उडसो वेळ हो आमचे तारण आमी तुजे आनी म्हजे आमचे तारण आमची सोडवण आमी सत्मानूंक सुरू करतना असलेले ताचे प्रास सड आता लागी आसा लागी आसा सोडवण असो दीस लागी आसा तुम्ही सत मानलेल्या दिसावनी आता तो लागी आसा आणि रात काबार जायत आयली देखून रात काबार जायत आयली आणि दीस उदेवसो झालो दीस उदेवसो झालो देखून आम्ही काळोखांतल्या कामाक पाठ करया देखून काळोखाच्या कामाक पाठ करया आणि उजवाडाची झुजा खावा उजवाडाची झुजा खावाच्या नेसा उजवाडाची झुजा खावाच्या कोण उजवाडाची झुजा खावाच्या रक्षा कवच म्हणली म्हणजे शिकवण ऐका कोणे ते कवाचे नसला तांकां खंयच्याय घडये काय भेना भिरांना कवजेनी ना देखून सोडवण असो दीस आतां लागी आसा काळोखाची कामां पयस करा उजवाडाची झुजा कवचान आसा आणि आमचे साल समकण दिसा उजवाडा जी येतेल्या जणांक सहज जाल्ले जाऊ देखून आमचे साल समकण आसता न्हू दिसा उजवाडाक आमी पळयता तूं कोण हांव कोण आमी कोण खंय बसल्या कितें करता न्हीद लागी या जेमेता गी या पळयता गी या कांचो आयकता गी या चिद्दिवन दिसा उजवाडा कळटा कोण न्हिदल्यान कोण आयकतात म्हणून दिसा उजवाडाच्या भुरग्यां बरे आमी जिवंक कशी बरी पोटार्दपण वा बेबदेपण कामाचार वा बास्कल बास्कलपण झगडी झगडी वा मोसर मोसर अंकार हे आमकां सगळे नाका देखून पळया न्ही तयार करा तुमकांच तुम्ही तयार करा कोरीन घरां पडल्या पत्रांत आवस्वर 15 आणि वळ 50 आणि 2 1 Corinthians 15:52 ऐका देवाचे उतार 1 Corinthians 15:52 खेदाळा कशें घडतले खिणा भितर म्हणटा खिणा भितर ऐका एक खिणा भितर एका खिणा भितर दोळे धंपून उक्ते करचे दोळे धंपून उक्ते करच्या भितर निमाणे तुतुरेच्या आवाज निमाणे तुतुरेच्या आवाजा हे घडतले आवाजाक हे घडतले देखून खिणा भितर वेळ ना भाव भयणी वेळ उतरता त्या दळा देखून निमाणे घडये आमकां जमी तयार करया म्हळ्यार जायना कोरीन घरां पडल्या पहिल्या पत्र आवसवर 16:13 1 Corinthians 16:13 जागृत करा देखून जागृत करा भावार्थान थीर रावा भावार्थान तुम्ही थीर रावा जाणत्या बरी सला जाणत्या बरी जानवाय असलेल्या मनशां बरी संसारी जानवाय न्ही सर्गीचे जानवाय असल्या मनशां बरी जियेया पोर मंगळार म्हाका मेळूंक आयल्ली दोगां बरी शिकल्ली बऱ्या तुका तूं आमच्या व्हडल्या संस्थेंत जायती वर्सां 40 वर्सां चीफ अकाउंटंट जावन काम केल्लो भाव आयल्लो तो म्हणालो एका फंक्शनान देखलो PhD केल्लो भाव खंय ताका देव बरें करूंक अवकाश दिल्लो आणि सोमान देव बरे करू ताका कळूंक ना खंय
ताका ह्या भावान विचारलें खंय पी एच डी केल्या साहेबा तुका देव बरें करूंक कशें करचें म्हण तुका समजना गी कळना गी घुसपडताय सो म्हाका उतरां मेळनात तुजी पी एच डी खंयच्या कर्माक गी म्हणालो खंय पोर्स मुंगळार आयिल्ल्या भावान म्हाका खुद्द सांगले पी एच डी केल्या भावा एक ह्या लोकां म्हाका उबे रावन तुज्या समजून जाणवेन देव बरें करूंक म्हणूंक तुका येना कळ्ळी पी एच डी तुजी देखून ताणें सांगचें पी एच डी म्हळ्यार पर्मनंट हेड डॅमेज कांय प्रेजन ना देखून संवसारी जनवाय न्ही आत्मीक जनवाय जोडा जनत्या बरी सला जनत्या बरी सला आनी धैराधीक जया धैराधीक जया कोणा तें इल्लें तरी कुस्कट भे आसा देवा सरशी येवंक जेजूक वळखूंक जेजूक स्विकार करूंक जेजू प्रकट करूंक या हांव जेजू सरशी येता सांगूं कोणाय ते जर तरी इल्लें तरी भे आसा ते आसा ते सैतानाच्या हातांत देखून धैराधीक जया आमी वाचता हांव कोलोसेकारां पयल्या पत्रांत आवस्वर 2:8 देखून कोणाची तत्वां नाकात कोणाची शिकोण न्ही कोणाची बुद्धवंतकाय न्ही आमकां जाय जे कोण जेजू तई तुज्या आनी म्हजे आमचे जिवीत कोलोसेकारां पयल्या पत्रांत आवस्वर 2:8 लौकिक संप्रदाया प्रमाणे लौकिक संप्रदाया प्रमाणे मांडून हाडलेले शिकवणे मांडून हाडलेले शिकवणेक आणि पोकळ तत्वशास्त्रान पोकळ तत्वशास्त्रांक कोणी तुमकां बोलयनाशे कोणेस तुमकां बोलयनाशे सत्राय करा देखून तत्वशास्त्रां फिलॉसॉफी ह्या पोकळ रिती रिवाजो ह्या आजी कथे मलगड्यांच्यो काणयो तो पोर मंगळार आयलो तो भाव बरें शिकलो बऱ्या उद्यार आसलो आतां रिटायर जावन आसा तो म्हणालो फादर इतली वर्सां हांव रिटायर जाता म्हणसर आमी काळे सरलां मात्र पळयल्ले सरलां मात्र आमकां मेळिल्लें सरलां मात्र फादर बायबलांत इतल्या सरलां भितर इतलो सार आसा म्हणून इतलो सार आसा म्हणून आतां कळ्ळें तुमचें उतार आयकताना म्हणालो तो तेवून आमगे जायत्यांनी सरलां मात पळयल्यांत सरलां भितर करलां भितर भितरलो सार आमी आपणावंक ना तो कितें म्हणलें आमकां समजूंक ना तेगेन भावां भयणी न्हू देवाचे उतार आमकां सांगता कितें सांगता प्रधान मास लौकीक संप्रदाया लौकीक संप्रदाया प्रमाणे मांडून हाडलेले शिकवणे मांडून हाडलेले शिकवणे म्हळे रिती रिवाजाचेर मांडून हाडलेले शिकवणेक आणि पोकळ तत्वशास्त्र पोकळ पोकळ पल्लू पोट्टू टोळ्ळू तत्वशास्त्रांक कोणी तुमकां बुलयनाशे कोणेस तुमकां बुलयनाशे सत्राय करा सत्राय करा हे सगळे पृथ्वेच्या मूळ तत्वातून उपजता पळयान पृथ्वेतावन उपजता ते पयस करा संवसारातून आयिल्ले पयस करा रिती रिवाजातावन आयिल्ले पयस करा कितें सर्गींतावन आयला ते स्विकार करा पितृचें पयलें पत्र आवस्वर 3:15-16 पितृचें पयलें पत्र आवस्वर 3:15-16 आयका 1 Peter 3:15-16 क्रिस्ताक सोमी म्हूण तुमच्या अंतस्करणांनी मनान वळखा देखून पयलें भाव बरिनो तयार आसचें म्हळ्यार हांवें आनी तुवें क्रिस्ताक जेजूक तुमचो सोमी म्हळ्यार सोडवन दार म्हणून तुमी लेखचें मानून घेवचें गरजेचें आनी तुमचे थंय आसलेल्या बरवशाचें कारण विसरतल्या हर एकल्याक जाप दिवंक देखून हर एकल्याक जेजूक तुमी वळखतात सत्य तुमी जाणा जाता कोणें तुमकां सवाल केल्यार जाप दिवंक तुमकां तुमचे कडेन आसा देवाचे उतर तुमी सदांच तयार आसूंक जाय सदांच तयार आसूंक जाय तशें म्हणटाना पोर ब्रेस्तार आमी सकाळीं गेल्या कुंदापूर पर्यंत 7 घरांनी मागणें आसलें पावत सकाळीं भायर सरताना म्हाका कुवेट जावन एका भावाचें हें आयलें फोन आयलें ऑलवीन म्हणल्या भावाचें फादर आतां सुमार म्हयन्यांत हांव देवाचें उतर कळनासतना हांव आयकता फादर म्हजें एक्सिडेंट जालें म्हजी पांयाची चारी बोटांक कुटके जाल्यान फादर कठीन दूख आसली पूण देवाचें उतर आयकोन आज म्हाका दुखी ना कांय ना आज फादर बुन्यांत घाल्या हांवें बुन्यांत घाल्या म्हणालो देवाच्या उतरांचेर म्हजी बुन्यांत घाल्या फादर आनी तुमची हर एक शिकोवन हांवें आयकोन व्हडल्या एका बुकांत पुरे नोट्स करून दवरला फादर कोणें कितें सवाल केल्यार म्हजे कडेन जाप आसा फादर म्हणालो 2 दिसां पयलें जाल्लें घडीत कोणें कितें सवाल केल्यार म्हजे कडेन जाप आसा कित्याक देवाच्या उतरां वरवीं तुमी सारकें समजा सारकें आमकां कळीत केलां तेंच सांग पावलें म्हणटा तुमच्या बरोबरच्या विशयान कोणी तुमकां सवाल करीत जाल्यार तुमी कित्याक सुमी आपात येतात कित्याक तुमी देवाचें उतार आयकूंक धांवतात कित्याक तुमी अशें सत मानतात कित्याक तुमी ताच्या फाटल्यान धांवतात जाप दिवंक तुमचे कडेन देवाचे उतार तयार आसून दी जागृत रावा आनी केदाळे तयार रावा सबार जाणांनी म्हणलें आसा भाव भयणीन फादर 20 वर्सां पयलें तुमी म्हाका मेळ्ळें जाल्यार फादर 20 वर्सां पयलें तुमी आमकां रेतीर दिल्ली जाल्यार एकलो म्हाका आमच्या बिंदू रिगोजेन ते 2 पटी रेतीर जाल्या उपरांत दोनी रेतीर एकटो आयिल्लो आनी मिलाग्रेस रेतीर जाता थंय आयिल्लो आनी त्या दाळो तो म्हणालो फादर 50 वर्सां पयलें तुमी म्हाका मेळिल्लें जाल्यार कितलें बरें आसलें
50 वर्षां पयलीं हांव जल्मोंक नातुल्लो म्हळ्यार त्या दाळा आनी वो म्हणटा 50 वर्सां पयलीं मेळिल्लो जाल्यार म्हळ्यार तो सुरसुरता भावां भयणी न्हू आज उगडा पेन जाल्लें आज कळिल्लें आज समजाल्लें आज आमकां मेळिल्लें आमी ल्हान आसतना मेळिल्लें जाल्यार कितलें बरें आसतें म्हणून जायतो लोक आज सुरसुरता देखून भावां भयणी न्हू तुका आनी म्हाका आमकां वेळ उतरोंक ना कित्याक देवाचें उतर आमी आयकोन आसा आयकोन आयकोन आनीक चड आयकोंक आमी आशेत हांव अत्रेकता हांव देखून देवाच्या उतरांचे तुजे आनी म्हजे आमचे जिवीत बांदून आसा मांडून हाडून आसा देखून तुमकां खंडी जावन वेळ उतरोंक ना तुमी खंयच्याय कडेन तयार आसात म्हळ्यार पत्यता आसोंक जाय आनी देव खंडीत आमकां तयार करतलो ताज्या उतरां मुखांत देखून देवाचें उतर खंय मेळटा कोणा तोंड मेळटा कितल्या गुणायन मेळटा तें आयकूंक समजून घेवंक स्विकार करूंक आनी त्या प्रमाणे जियोंक खुशी वरां आनी देवाचो आदार आनी आशिर्वाद तुमकां मेळटलो आमेन. ती घडी कशी ये मनाची ती वडी कसो हा मरतलो कसो संसार सांगतलो कळय म्हाका सोमिया तुजे ते निर्मोने जियों खावे हांगा संसारांतले जिने धैर ना म्हाका तुजे कुर्पे विने जोडूं काचेता सर्गींचें तें देणें.